नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. नवी दिल्लीत कर्तव्य पथार 26 जानेवारीक जावपी प्रजासत्ताक दीस संचलनाच्या 2 दिसां आदीं गोंय राज्याचो चित्ररथ केंद्रीय संरक्षण मंत्रालयान नवी दिल्लीच्या लाल किल्ल्याचेर सामकार 23 ते 31 जानेवारी मेरेन आयोजीत भारत पर्व उत्सवात प्रदर्शीत करपाक येतलो. विविधतायेंत एकता ह्या भारतीय भावनेचो सुवाळो मनोवपा खातीर भारत पर्व उत्सवाचें आयोजन केलां. ह्या देशभक्तीच्या उत्सवांतल्यान देशाच्या समृद्ध आनी विविधतायेच्या संस्कृतीचें दर्शन घडटलें. प्रजासत्ताक दीस सुवाळ्याचो एक भाग म्हणून 2016 वर्सा सावन नवी दिल्लीत भारत पर्व उत्सवाचें आयोजन करपाक येता. प्रजासत्ताक दिसा नवी दिल्लीत जावपी संचलन हो देशाचो म्हत्वाचो आनी भव्य उत्सव आसा. ह्या संचलनांतल्यान भारतीय सांस्कृतीक वारशा सयत देशान संरक्षण, उद्देग, पर्यटन, विज्ञान आनी हेर साबार मळार केल्ल्या प्रगतीचें दर्शन घडटा. प्रत्येक वर्सा प्रजासत्ताक दिसा कर्तव्य पथार राष्ट्रपती भवन ते इंडिया गेट, लाल किल्लो अशें संचलन जाता. प्रजासत्ताक संचलनात सहभागी जावपी चित्ररथ, सांस्कृतीक कार्यक्रम आनी कवायतींची तयारी आनी तालीम एका म्हयन्या सावन सुरू जाता. नवी दिल्लीत भारत पर्व उत्सवात प्रदर्शीत करपाक येवपी गोंयचो चित्ररथ प्रदर्शीत करपा खातीर फोंडें वाठारांतले नामनेचे कलाकार सुशांत खेडेकार हांची राज्य सरकारान निवड केल्या. गोंयचो चित्ररथ विकसीत गोंय विकसीत भारत ह्या संकल्पनेचेर आदारीत आसून तपलोका योग क्षेत्र, गोंयची दर्या संपत्ती, जलजीवन मिशन आनी हेर वारशाचें दर्शन घडयता. गोंयचो चित्ररथ तयार करपाचें काम नवी दिल्लीत राष्ट्रीय रंगशाळा शिबिरात नेटान चालू आसा. सुशांत खेडेकार हांच्या देखरेखी खाला 40 कलाकार चित्ररथ तयार करपाचें काम करतात. 22 जानेवारी मेरेन चित्ररथाचें काम पुराय जातलें. भारत पर्व उत्सवात चित्ररथ प्रदर्शीत करपा खातीर गोंया सयत आसाम, कर्नाटक, उत्तराखंड, त्रिपुरा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू आनी काश्मीर ह्या राज्यांक आमंत्रीत केला. चित्ररथ प्रदर्शना सयत अन्न उत्सव, हस्तकला मेळा, लोकनाच आनी हेर कार्यक्रम लेगीत जातले. उत्सवाच्या काळात लाल किल्ल्याचेर रोशनाय करपाक येतली. गोंय सरकारच्या म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्या वरवीं गोंयच्या चित्ररथाचें प्रदर्शन जाता. कारापूर सरवण पंचायत वाठारांतल्या कोयराचो प्रश्न सुटावो करपा खातीर दरेका घरांतलो कोयर एकठांय करपाची सेवा पंचायतीन सुरू केल्या. हाका लागून पंचायत वाठारांत स्वच्छता मोहीम राबोवपाक मजत जातली अशें मत खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी उक्तायलां. कारापूर सरवण पंचायतीन विठ्ठलापूर भागांतल्या कोयर उखलपाच्या प्रक्रियेच्या उक्तावण सुवाळ्यात तानावडे उलयताले. ह्या वेळार तांचे वांगडा मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, सरपंच, पंच वांगडी हाजीर आशिल्ले. शिरगांव खांडेक पर्यावरण दाखलो मेळोवपा खातीर आयज ब्रेस्तारा 18 जानेवारीक भौशीक सुनावणी जावपाची आसा. ह्या भौशीक सुनावणेंत श्री लयराई देवीचें देवूळ, गांवांतलीं घरां, सैमीक जलस्रोत, खाण परिक्षेत्रांतल्या भायर काडप हे विशय येवपाचे आसात. गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळा कडल्यान शिरगांव खाण लोकां खातीर जावपी ही भौशीक सुनावणी दिवचलच्या नारायण झांटये खेळा संकुलात सकाळी 10:30 वरां सावन सुरू जातली. शालांत मंडळा वतीन 10वीची परीक्षा 1 एप्रिला सावन सुरू जातली. 1 एप्रिल ते 23 एप्रिल मेरेन परीक्षा चलतली. सुदारीत वेळापत्रका प्रमाण गणित पेपर 22 एप्रिल दिसा जातलो. दर दिसा सकाळी 9:30 वरांचेर पेपर सुरू जातले. अदमासे 20,000 वयर विद्यार्थी 10वीची परीक्षा दितले. पयले दिसा 1 एप्रिल दिसा इंग्लीश, मराठी आनी उर्दू पेपर जातलो. पेपर 9:30 वरांचेर सुरू जावपाचो आसलो तरी अर्दवर पयलीं म्हळ्यार 9 वरां मेरेन विद्यार्थ्यांनी परीक्षा केंद्राचेर हाजर रावपाक जाय. एखादे दिसा भौशीक सुटी जाहीर जाली तरी लेगीत थारायल्ले पेपर ते दिसाचो पेपर त्याच दिसा जातलो अशें शालांत मंडळान कळीत केलां. दर वर्सा संवसारीक आर्द्र भूंय दीस मनयतात. 2024 वर्साच्यो सगळ्यो कार्यावळी ओलसाणीचो वाठार आनी मनशाची बरी भलायकी ह्या मध्यवर्ती संकल्पनेचेर जातल्यो. मनशाची भलायकी संवसारांतल्या ओलसाणीच्या भुंये कडेन कशी संबंदीत आसा हाचेर हो विशय केंद्रीत आसा. संवसारीक आर्द्र दिसाच्या निमतान गोंय राज्य जैव विविधताय
मंडळान लघुपट निर्मिती सर्त, उच्च माध्यमिक विद्यार्थ्यां खातीर प्रश्नमाची सर्त आणि दिव्यांग व्यक्तीं खातीर पोस्टर रेखांकन सर्त अशो वेगवेगळ्यो सर्ती आयोजित केल्या. चड म्हायती खातीर साळगांवच्या जैव विविधताय मंडळाच्या कार्यालया कडेन संपर्क सादचो अशें गोंय शालांत मंडळान आपल्या परिपत्रकांत सांगलां. क्रिकेटांत बंगळुरूच्या एम चिन्नस्वामी स्टेडियमाचेर अफगाणिस्ताना आड जाल्ले खेळांत सुपर ओव्हरींत भारतान 10 धांवड्यांनी जैत मेळयला. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.